वर्सा पिरायची प्रभावती गावकाराक बाळ्ळी रेल्वेच्या धपक्यान मरण आयले। रूळ हुमताना ही दुखेस्त घडणूक घडली। कोंकण रेल्वे पुलिसांनी घडणुकेचो पंचनामा केलो। दिसान दीस रेल्वे अपघातात पडपी भर हुस्को निर्माण करपाक लागला। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज रेल्वेचे जे एक्सिडेंट जे आसात हे आजकाल रेल्वेचे एक्सिडेंट हे खूप जायत रावले कडेन आसात आनी हे घडत आसात। हे जे एक्सिडेंट जातात हेका कारण म्हण ते कांयच मेळना। कशें करून ते गाडये पोंदा पडटात, काय जीव दितात, काय सुसायड करतात, काय फाटल्यान गाडी येता ती कळना। हे खुबशे हेतूंक हे आसात। आनीक तुमी जाणा आसतले की ह्या दिसांनी काल पयर कुडचड्यार जालो, सावड्डी जालो, पयर वेर्णा जालो। अशें करून जे एक्सिडेंट जे आसात हे खुबशे जावन मनशाले जीव गेले कडेन आसा। आनी असोच जो एक इन्सिडेंट आसा हो बाळ्ळी रेल्वे स्टेशन जे आसा तेजे मुखारल्यान जी लायन वता त्या लायनीचे रेल्वे पोंदा एक बायल जी आसा ही पडोन ऑन द स्पॉट एक्सपायर जाले कडेन आसा। आनीक हे जावपाचें कारण आजुनूय कांयच कळना। ती बायल आसा ही ह्या गांवचीच बायल आसा आनीक ती खंय तरी हेवटेन येताली। येता आसतना तिका तें कांयच कळना कित्याक एक रूट आसले कारणान सिंगल वे आसले कारणान ती मदींच खंय तरी आवाज येतरी काचाबूल जाली आनीक ती त्या ट्रेनी आपटली आनीक ती ऑन द स्पॉट एक्सपायर जाली। हे जेन्ना कुंकळे पुलिसांक कळ्ळें त्या टायमार कुंकळे पुलीस हांगा पावले आनीक कित्याक हो बाळ्ळी इन्सिडेंट जाले कारणान पयलीं कुंकळे पुलीस पावले। मागीर रोखडेंच तेणी इन्फॉर्मेशन जें आसा हें कोंकण रेल्वे पुलीस जे आसा ह्या हांकां दिलें आनीक त्या हेजेर जो कोंकण रेल्वेचो जो PI आसा गुडलर वो हांगा येवन आपल्याले स्टाफाक घेवन तेणी हांगा पळयलें आनीक तेणी रोखडोच परिणाम केलो आनीक तेजी वळख पळोवपाची प्रयत्न केलो। आनी जेन्ना तिची इन्वेस्टिगेशन करता तेन्ना कळ्ळें की ही जी बायल आसा ही हांगचीच आसा आनीक लागींचीच। आनीक ते कळटरेक रोखडेच मागीर तेंची फॅमिलीक तेणें आपोवन हाडलें आनीक तेणी व्हेरीफाय करपा लायलें आनीक सद्या बॉडी जी आसा मडगांवच्या हॉस्पिटलांत सद्या मॉर्गांक व्हेले कडेन आसा। आनीक फुडली जे प्रोसेस आसा वो जो PI आसा गुडलर वो सद्याक कोंकण रेल्वेचो PI हो सद्याक करता। आतां पळोवया ही कशी मेल्या कितें जालें तें कांयच आजुनूय कळना। तरी पूण जे पुलीस आसात हे आपले तरेन प्रयत्न करतात की कारण कितें काय म्हणून। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी मुजेब शेख।